हय मागीर मिनिस्टराची पातका ताका लागून तो येना. त्या दर्याक कितले दीस लागले रे? दर्याक आय 9 दीस जातले आनी पयले पावस पडलेलो न्हू. हय पावस पडलो म्हणून चोरो घालो आनी पोनाक मारले धरून. पोनाक मारले आनी येयले आतां पावस ना न्हू. आनी आतां आतां कितें करताय तूं? हांव आतां शिकता आनी कितें करतले. मोटर जाल्यार मोटर चलना आनी कित्याक हांवें बेगीन घातलें जाणाय पोर मरे हांवें शेत लावंक पावूंक ना. सगळी घाण आसली हांगा. हां ह्या फावटी आमकां सरपंचान प्लेस फेर्नांडिसान आमकां सगळे शेतकारांक मिशिनां दिवन सगळे लीप केला म्हणून आमी आतां तयारी ना सगळें करपाक न्हू. आतां पळय हो पावस पडलो जाल्यार चोरवो बरो आसतलो म्हणून आमकां शिकचें पडलें. हां कितें आयज मरे हें सगळ्यांचें मरे सरकाराची पातकां घाल्या ही. कित्याक जाणा मरे सगळीं झाडां बाडां सगळीं कापल्या मरे ताका लागून हो पावस येयना. झाडां आसल्यार पावस येतलो न्हू. हय बिल्डिंगो जाल्यो सगल्यो. सगळे बिल्डींग आहे ही. आतां पळय एक बिल्डींग आयला 13 वर्सां जाल्यार स्वतायता एकरोल रेजिनल म्हणून अमर बिलोटेचेर ते स्वतायता सारको आनी 13 वर्सां जाल्यार आयज पळया न्हू कशें कितें तें. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें खबर जाणा न्हू. आमचो बाबू पोट सदांच म्हणटालो हांगा कोणाक न्याय मेळना चवथीक म्हणून. ताका लागून मरे अंदू हांवें चिंतलें कितें बेगीन लावया म्हणलें आमच्या गांवच्या लोकांक आनी भायल्या लोकांक न्याय येवन व्हरचें म्हणून. कित्याक जाणा न्याय जातालें म्हाजें तेन्ना पयलीं पूण उदकांसून येवंक मेळना म्हणून आयज मरे देवानंद शिरोडकारान म्हाका ही वाट दिल्या सुशेगाद येवन आमचे न्याय व्हरचे आनी म्हाजे दोस्को काणकोराचे तेजे आनी वांगडाच आमी लायला तेजे व्हरचे. आनी कोणी हांगा लावंक ना अजून सद्या कोण तयारीन ना अजुनूय. मिशिनां घालून दवरलेल्या इतलेंच तुमकां हांव सांगता. दुसरी खबर कितें जाणा मरे आयज आमच्या मायकल रोबोचो बड्डे जालो न्हू. हय मायकल रोबोचा रे हय लोक बाबडे मरे सोत्रे दिला म्हणून तयारीन रावला पावस येतलो म्हणून सोत्रे उडोवंक मेळना. आनी गो तेणी कशें ताका लोकांक पयशे हे सोत्रे दिल्या म्हाका कांय समजना तेजें. बरें मनासून दिल्या काय वायट मनासून दिल्या कांय समजना. पळय बाबा तेणीन तेच्या पयले 2 वर्सां दिली मागीर बोनी ब्रेक दिलो. म्हणजे ते फोन ब्रेक दिलो कित्याक जाणा मरे आयज हो आपले स्वताचे पयशे मोडिना रे. ते कोण बिल्डरान कोणी पयशे दिले न्हू ते पयशे आमच्या लोकांक घालता तो सोत्रे आनी आनी आपूण एन्जॉय जाता लोकांक एन्जॉय करता. कितें रे हे चिंतूंक जाय. ह्या लोकांनी चिंतूंक जाय ह्या फावटी कितें करूंक जाय तेंकां रे. कित्याक आयज जाणा मरे कालाफ्रा हांगा आमचे साखळे कालाफ्रा ते लोकांक काय हालत केले पळय. काल पयले मरे ते हांगा गेले आझाद मैदानाक गेले आझादी हे करपाक कितें तरी उलयताले म्हणून तांकां एरेस्ट केले सरकार. तांकां व्हरोन ओल्ड गोवा घातले. ओल्ड गोवा घातले तांकां हॅरेसमेंट केले. आमचे ऑपोजीट पार्टी आनी आमचे एक्टिविस्ट सगळे येवन थंय कितें सरकाराच्या बाबतींत कितें तरी उलयलें तेंच्यांनी. आनी हांव कितें म्हणटा जाणा मरे हे तुमी हाडटा भायले कितें भायल्या लोकांक तुमी दिवंक सोदता न्हू ते सारकें न्हू. आनी हे भाटकारांकूय सांगता हांव हे भाटकारांक आक्कल नासलेले काय भाटकार जाणा मरे ही पाटां काडटा मरे डेलीवाल्यांक दिता मरे. डेलीवाले कितें करता ओल्ड बिल्डिंगो बांदता मरे थंयसर सगळे गाडयो बाडयो स्विमींग पूल सगळे आनी नाकाचे उदकाची सोय ना लायटीची सोय ना आनी तांकां लायसनां दिता हे गव्हर्मेंट आमचो हे आमदार आहा ते आनी मंत्री आहा ते कळ्ळें मरे. ते विशीचेर आनी लॉजूच ना. ताका कितेंय म्हूण कितें बापायन नांव दवरलेलें म्हणून हेणी नांव पिड्या वगडायलें आनी ह्या लोकांनी ते मरे वालपय घराच्या लोकांनी मरे हेका मरे कितें तरी करी दाखोवंक जाय फाटी हेका सोमतो न्हिदोंक जाय घरा.
जाल्यार मरे हेच तुमकां हांव सांगूंक सोदता सरकाराक. आनी आमचे आतां सगळे शेतकार आहा ते शेतकार आहा हे बरे भाशेन आमकां आमच्या सरपंचान ब्रेक फेर्नांडिसान मिशिनां दिल्या सगळें करपाक. हे तुमी करचे हांवें केलें म्हणून मिशिनां साफ केलें म्हणून घरा बसून नाका काम करचें. आतां हांव कोवा पयलें मरे शिंपता हे म्हाका हांव कित्याक शिंपता म्हाजें लायला तें म्हाजें मेहनत फुकट वयतली म्हणून हांवें ते आयज हें केलां. चल देव बरें करूंक म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक आनी शेतकारांक. चल घालया मागीर पयलें मरे म्हाजें शेत कशें हांव शिंपता तो पयलें मरे 1 म्हयनो जाला सुमार हांव मरे शेतान आहा आनी शेत मरे लीप दवरला हांवें फकत मरे आतां पावसाक रावता पावसाक. आनी हांव मरे कोणाक घेयना मानाय गोंयान घेयना हांव स्वता मरे भात उमटयता खणटा मरे आनी हांव एकटो लायता. कित्याक जाणाय म्हाका मरे शेत म्हाका लीप जाय हें जाणा म्हाका दुसऱ्याचें काम आवडना जालें. आतां मरे हांव ह्या सरकाराचेर वयता पावस कित्याक पडना जाणाय मरे. आयज मरे हे मंत्र्यांनी हे आमदारांनी हे सीएमान गोंयचे मरे सत्यानाश केले झाडां भाडां कापली तेका लागून हो पावस पडना आतां जाणाय तेका लागून. आरे ह्या सीएमान काल उलयला सगळे एक्टिविस्ट शंकर बोगी बी उलयला कितें कशें पार घातलें कितें केलें तें सगळें पार घालून दवरलें कांय बरें केलें ना. आनी तो मरे सावंत रेड्डीचो न्हू फिजाल गोंय सांगलें हो सावंत रेड्डीचो हो गोंयकारांक कांयच करचो ना. आनी खरेंच तो कांयच करचो ना गोंयकारांक लागून फकत मरे तेका नांव मरे पडला हांवें घातला तो गोंयचो मरे ना कोल्हापूरचो मरे नेटी कोल्हापूरची नेटी गोंयान येयल्या मरे. आनी हो आतां राज चलयता कोणाचें राज चलयता गोंयकाराचें न्हू मायग्रंटाचें राज चलयता. ते जाणें ती स्कीम हाडल्या ती म्हाजें घर म्हणून ते गोंयकारांक मेळटलें म्हण जाणाय तूं. आरे हो मनीस मरे कितें हांव नको रे बाबा तूं इचारचें येयलो फुडें एक ना हे BJP सरकारान म्हणटा न्ही काबार केले. आतां जाणें मरे हो अनिल पाटकारान ते उदकाचे बाबतीन फुडें हे 15 सेक्टर उदक मेळना न्हू लोकांचे हाल जातले म्हणून. आरे हे लॉज नासलेल्यान अमित शाह घेतला आनी आमचें उदक कर्नाटका दिला. आयज आमकां उदक मेळटलें पळय कशें हाल जाता ते. तेका लागून तुमकां देवा कडेन मागा माथ्यार फातर दवरा देवा हे मंत्र्यांनी पाचका केला म्हणून आमी कांय करूंक ना. आमकां बाबा पावस पड आनी उदीक दी आमकां नाजाल्यार आमचे देवा हाल जातले. पांयां पडून सांगता तुका बाबा आमकां उदीक आमकां दी पावस दी आमकां मागा तुमी सगळ्या गोंयकारांनी पावस जावं म्हणून नाजाल्यार हाल जातले आमचे जाणा मरे. हेंकां कित्याक पडला हेंकां बाटलेचें उदीक मेळटलें पिवंक न्हू हेंच्यांनी जोडून दवरलेलें आतां हे आमच्या गरिबान कांय करूं ना अजून पासून जाणा मरे. हें तुमकां हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता. आनी आयज आझाद मैदानार तुमी पळयलां हे लोकांक कशे त्रास केल्या ते हे गोंयकारांनी चिंतपाचें आनी पळोवपाचें दोळ्यांनी न्ही. आनी मरे 27 हेंकां कितें तें दाखोवंक जाय खरेंच दाखोवंक जाय हेंकां न्हिदोवया रे सारकें न्हिदोवया. हें नाका आमकां सरकार व्हरलो हो सरकार म्हणटा तो फोटींग आनी हो फोटींग म्हणटा तो 420 जाला हो कोणाचें बरें करचो ना. चला बाबा चला.